आदिवासी समाजा खातीर खर झूज दिवपी भगवान बिरसा मुंडाचे हे 150वी जयंती वर्स मिनिस्ट्री ऑफ ट्रायबल अफेर्सान ह्या वतीन भगवान बिरसा मुंडा जनजातीय गौरव अभियान गोंयांत गांव डोंगरेर 31 तारखेच्यान चालू आसा। 15 तारखेर अभियान उलगतले। गोंयांतल्या कार्यावळीचे आदिवासी कल्याण मंत्री रमेश तवडकरान म्हायती दिल्या। गोंयच्या 4 वाठारांतल्यान रॅली काडटले। दरेका वाठारांतल्यान सुमार 2000 लोक येतले अशी आस्त ताणें बाळगिल्या। पेडणे, बार्देस, तिसवाडी, दिवचल, सांखळी, फोंडा, सावड्डे, सांगे, काणकोण आनी बाळीच्या रॅलीत सुमार 8000 लोक वांटो घेतले अशें तवडकरान सांगले। आयकात। 150वी जयंती देशभर सेलिब्रेट करपाचें काम चालू आसा आनी आमी फाटले 31 तारखेसावन गोंयांत विविध कार्यक्रम जे लावन घेतले आनी तातूंत मध्ये एक ट्रायबल कम्युनिटीचे जे इंटलेक्चुअल लोक आसा पळय, जे सिनियर स्किल ऑफिसर, ज्युनियर स्किल ऑफिसर, टेक्निकल ऑफिसर हांची सगळ्यांची एक मीट आज आमी दवरली आनी आज जशें आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री ताणें एक संदेश सोडलो आसा की 2037 पर्यंत आसा गोंय हें विकसीत जावचें अशा प्रकारचें एक संकल्पना सोडलो आसा। ताजीच पूर्तता करता आसतना ट्रायबल वेलफेअर खात्याच्या माध्यमांतल्यान जसो भारत सरकार किंवा पीएमान सुद्दां म्हणलें आदि कर्मयोगी ह्या अभियानाच्या माध्यमांतल्यान की गोंयचो आदिवासी किंवा देशाचो आदिवासी कसो सक्षम जावपाक जाय त्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न चालू आसा। त्यामुळेच आमी ह्या इंटलेक्चुअल सगळे ऑफिसर घेवन जे आसात की वेगवेगळी क्षेत्र जी आसा ती कशा तरेन विकसीत करपाक येता, गोंयचो ट्रायबल सप्लायन सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें फंडींग वापरून आमची बुद्धिमत्ता सगळी वापरून आसा कशा तरेन करपाक येता अशा तरेचे विविध क्षेत्रांमध्ये जे प्रत्यक्ष काम करपी तांचे अनुभव किंवा येणाऱ्या काळा भितर फुडल्या येणाऱ्या 1 म्हयन्या भितर एक पूर्णपणे रोडमॅप तयार जावचो अशा प्रकारचो एक संकल्प आमी घेवन आज घेतले आनी ते करता आसतना आज आमी 2 व्यक्ती आमी भास्कर पेरे पाटील हांकां महाराष्ट्रांत आपण हाडले, तशेंच पद्मश्री चैत्राम पवारजी हांकां आपण हाडले की एखादो मनीस जर झपाटून उठलो जाल्यार कशा तरेन एक रोल मॉडेल सेटअप करपाक येता अशा तरेची 2 व्यक्तिमत्व म्हणजे एक भास्करराव पेरे पाटील आणि एक आदर्श सरपंच म्हणून जे आसा न्ही फाटली 25 वर्सां तांणी केल्लें काम हे आमच्या लोकां समोर येवचें। एखादो सरपंच कशा तरेन काम करपाक येता ताज्या जवळ जवळ ताज्या गांवांक 40 अवॉर्ड मेळिल्ले आसा की अशा व्यक्तिमत्वाक आपण हाडले आनी तशेंच चैत्रामजी पवार आसा तांकां पद्मश्री मेळिल्ले आसा की ते स्वता तांचें काम हांवें लागींच्यान खूब वर्सां पळयल्लें आसा की एक सामान्य व्यक्ती असून सुद्दां गांवच्या विकासा खातीर कशा तरेन करपाक येता तांकां संपूर्ण एशियामध्ये तांकां म्हणजे निसर्गामध्ये परिवर्तन करणारो गांव एक समृद्ध गांव करपाचें काम तांणी केल्लें आसा की तांचें वक्तव्य जाल्लें आसा। अशा ज्या इन्स्पायर जाल्ल्या लोकां कडच्यान तांकां म्हणजे फुडें रोड मॅप करपा खातीर आमकां मदत जावची अशा दृश्टिकोनांतल्यान सकाळ पासून ही सगळी चालू आशिल्ली आनी आज वेगवेगळ्या वक्त्यांनी ताची चर्चेक भाग घेतलो आनी फुडल्या काळांत जे आसा न्ही फुडल्या 1 म्हयन्या भितर आसा न्ही पूर्ण रोडमॅप जावचो अशी आमची अपेक्षा आसा। भगवान बिरसा मुंडाची जयंती ही खऱ्या अर्थान सेलिब्रेट केल्याची आनी ताचें काम जे आसा ताचो प्रसार आसा तो संबंध गोंयभर पावयचो अशा हेतूनच हे सगळे कार्यक्रम लावन घेतले आसा की आमी शेवटच्या दिसाक सुद्दां 15 तारखेक एक भव्य अशी प्रकारची रॅली मडगांवांत आमी आयोजन करता आनी समारोपाचो कार्यक्रम खूब मोठ्या प्रमाणात जातलो आनी त्या समारोपाच्या कार्यक्रमाक आमी गोंयभराच्या लोकांक अपील करता तुमी सगळे त्या कार्यक्रमाक येवचें आनी हो कार्यक्रम जो सक्सेसफूल करचो आनी भगवान बिरसा मुंडाचे विचार आचार जे आसा संपूर्ण देशा समोर व्हरचे इतली अपेक्षा ह्या संबंध जनते कडल्यान आमच्या कार्यक्रमांनी अपेक्षा करता। रॅली खंयच्यान स्टार्ट जातली आनी कशी कितें आसतली? रॅली म्हणजे 4 भागांतल्यान येतली म्हणजे पेडणे साकून बार्देस तिसवाडींतल्यान म्हणजे वेर्णांतल्यान मडगांव येतली, तसोच बिचोली सांखळींतल्या मार्गेंतल्यान फोंड्यांतल्यान मडगांव येतली, तशेंच सावर्डे कुडचडें सांगेंतल्यान जे आसा मडगांव येतली, तशेंच काणकोण बाळ्ळी कुंकळ्ळी साकून मडगांव येतली अशा तरेच्या 4 भागांतल्यान रॅली येतली। सादारणशें अपेक्षीत आसा की 2-2 हजार लोक एका भागांतल्यान म्हणजे सादारणशे 8000 बायकर्स येतले आनी तांचे पब्लीक आसतले अशा तरेचे एक 10-15 हजार लोकांचे समक्ष जे आसा समारोपाचो कार्यक्रम आसा न्ही तो मडगांव SPD ग्रावंडाचेर संपन्न जातलो।